आयज हांव पयलीं इंट्रोड्यूस करतालो. हांव मारियो आताई, ब्लॉक प्रेसिडेंट, पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज पळय प्रेस कॉन्फरन्स आपयला. फर्स्ट ऑफ ऑल, I am going to introduce the main body. She is the vice president. She is the vice president. This fellow is a treasurer. And he general secretary. आणि आनीक दोग जाण तो येवपाचे आसले ते एकलो पावलो बेलगो ताजे प्रॉब्लेम जाला आनी दुसरो म्हणटा पळय तो एक कशें जिवरान तो उरलो. म्हणटून तो आसतना आमी आयची मिटींग घेता. आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स. आयज आमचो प्रधानमंत्री गोंयान येवपाचो आहा आनी म्हाका ताका सांगूंक शकता की हें पळय कितें गोंयान चलता ताचेर एक नदर मारची. हे पर्वरीन टॅप्स आर गोन ड्राय आनी आख्या गोंयान टॅप लायट म्हणटा पळय ती फ्लक्च्युएशन जाता. ही हॅज टू गो एंड सी द स्मार्ट सिटी, हाव पीपल आर डायींग देर. आनी म्हाका दिसता ह्या पावसान कितें जातलें सांगूंक मेळना. आमचे प्रधानमंत्री मांडोवी हे मादाय रिवर कहो पळय डिस्ट्रॉय जाला ताजेरूय नदर मारता. जे तो कोल पोल्युशन वाचतो ताका लागून लंग डिसीज जाता. मांडोवी रिवर ड्यू टू काजिनो इज स्टिंकिंग. हेंय ताणें पळोवचें. 5 रिवर नॅशनलायजेशन पळय केलां आनी गोंय गोंयचे एक पाड जाता. आमचे लागीं नॉर्थ गोवा बाब खलाप आतां तो सांगता आपूण 25 वर्सां. पूण 25 वर्सां आसून कोलो फायदो. तूं तो मौन रावची जाल्या आनी गोंय डिस्ट्रॉय. It is his responsibility to speak, but he has not spoken for 25 years. Minister तुवें दवरलो. मादय रिवर गेलो. मादय रिवराक मादय फॉरेस्टाक उजो घालो. It was whose responsibility? It was not an elected. रिवर नॅशनलायज जाले. कोणाचो गुन्यांव? यू आर द वॉयस ऑफ नॉर्थ गोवा. ताणें कांयच हें करूंक ना आनी आतां परतून मागता आपणाक आनी 5 वर्सां दिवची. 5 वर्सां दिवची कोणाक? काम करता पळय काम करनासतना कोणाक 5 वर्सां दिवपाची? एक गोंयान म्हणटा पळय तें मोपा एअरपोर्ट जालो. ही बऱ्याची गजाल. पूण मोपा एअरपोर्ट म्हणटा पळय तो एट अ रेट ऑफ 300 एक्वायर केलो. आनी भायल्यान काजिनो आनी कोणाक 20,000 25,000 पेडणेकार म्हणटा पळय ते 25,000 घेवंक येना तांचे लागीं नागोयले. आनी निमण्यो सर्विसोय कोणाक गोंयकारांक आनी पेडणेकारांक मेवळना. ते MLA तांकां हे करून दोत्तात. दुसरें आयज हॉस्पिटल. नो डावट इट इज अ गूड प्रोजेक्ट. पूण थंयसरूय गोंयचे कोण ना. पूण हाका आतां श्रीपाद नायक आहा कोहे म्हण हे करतले वोटी केले. हे लोकांनी चिंतपाचें. आनी म्हाका दिसता हे रेवोल्युशन पेडण्याच्यान स्टार्ट जातलें. लोक full night. Look, they have already decided where to vote and what to vote and how to vote. आता
काँग्रेस गव्हर्मेंट हाडलो. गॅस कितल्याचेर हाडली? 400, 500, 600. आतां कितली जाली? न्ही बरें जालें ती वायट जालें. पेट्रोल कशें हाडलें तें 100 रुपीज जालें. आनी इलेक्शन आहा म्हूण 100 रुपया देंवयला गॅस आनी हें देंवयला. हें सगळें गोंयकारांक फोंडान घालपाचें. आतां गोंयकारांनी पळोवंक जाय हें कंटिन्यू करपाचें. म्हाका दिसता गोंयकार ह्या टायमार आनी वोतीक करून आमचे पुरवरकार दे वील स्पीक ऑन 7 आनी ह्या आदारान आमी वेता. आतां आमचो अपील आहा तांकां सगळ्यांक, तुमचो वोट पिड्यार करून घेवया आनी ह्यो आजनेरी आनी 5 वर्सां हें करता. आमचो रिक्वेस्ट आहा पुरवरकारांक, हे पावट तरी आमी चेंजीस करुया आनी चेंजीस जातले आनी जावंकूच जाय गोंयकाराच्या हाका पळोवन. आमी कोणाचेर कोंत उडयना. आतां तेतूंच फाटल्या दिसांनी इंडिया अलायन्स मिटींग जालें, वॉज रिप्रेझेंटेड बाय शिवसेना, TMC आनी NCP आनी आमी हाडले आम आदमी, and they have decided to work together. पूण म्हाका दिसता म्हाका थोड्या लोकांनी पर्यंत सांगलां आमच्या घरांनी येवंक नाका आनी ती पापलेटाय बी वी वील बी गिवींग पापलेट्स. पूण तांणी सांगलां नो प्रॉब्लेम आहा, वी हॅव ऑलरेडी डिसायडेड टू वोट फॉर द काँग्रेस. हें नाका म्हूण आमकां म्हणगोले. ते एवरीबडी हॅज गॉट द फ्युचर ऑफ दॅट पीपल. गोंयकारांक सिरियसो मेळना आनी सिर्विसो मेळना म्हूण आयज गोंयकार इंग्लंडाक पावले आनी दे डोंट वॉन्ट टू कम. द फेट ऑफ आवर इज डिपेंड ऑन दीस इलेक्शन. आनी म्हाका दिसता गोवा इन जनरल and especially for Purvarkar to rise above the party problem and vote for the Congress, vote for Mr. Ramakant Kala, and don't vote for the one who is not doing anything. I would conclude. कितें विचारल्या जाता. मॅडम पोरवडीचे फरीदा विशाल बांदेकर, वायस प्रेसिडेंट अँड प्रेसिडेंट. आतां सगळे आतांच बाबान उलयला मारी आतांच्यान. हांव फक्त उलोवंक सोदता की आतां आमच्या पोरवरीकारान चिंतपाचें कितें चल्लां तें. आतां म्हारगाय खंय पावला ती. फॉर एग्जाम्पल आतां लग्नाचो टायम आयला. लग्ना टायमार गोल्ड घेतले कशें आनी घेवचेच पडटा कित्याक आमी लोकांचे घेतलेले आहा 4 वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं गोल्ड कसो आसलेलो. 5,000चो गोल्ड आयज 5 लाखाचो जाला. 80,000चो 8 लाख जाला. लोक खंयच्यान घेतले गोल्ड. लग्नां कशी करतली. बेटी बचाव बेटी पढाव आनी बेटी बचाव आनी बेटी पढाव आनी घरांत दवरपाचें. लग्न करपाचें ना, तांकां गोल्ड दिवचें आसता. आनी सिलिंडर खंय पावला. रांदपाचें कितें. काँग्रेस टायमार 400, 450 रुपया सिलिंडर आसलेलो. 500 जाले काय ना ही रस्त्यार येताली. आयज BJPची सगळीं बायलां खंय गेली. म्हारगाय तांकां दिश्टी पडना काय तांच्या दोळ्यान पट्टी बांदला काय तांकां अंडरग्रावंड कितें मेळटा सिलिंडर घेवपाक. बाकीचे सिलिंडर म्हारग जाला. गोल्ड खंय पावला आनी आतां स्कुलाची फी खंय पावला. लोकांक स्कुलाक शिकोवपाक जायना. फीज खंय पावला. बसीचे रेट खंय पावला. ट्युशनाची पळय स्कुलाची फी जाली ट्युशनाची फी रेज जाला. लोक काम करतले पेमेंट वाडयना लोकांची. एक गव्हर्मेंट जॉब मेळना. श्रीपद नायक हांव विचारूंक सोदता 25 वर्सां तुवें आसलेले नॉर्थाक एज अ MP म्हणून कोणाक कितली जॉबां दिली. म्हारगाय कितली जाली तुवें हेजे उतर काय उलोवंक ना. आयुश्य म्हणून तुवें कितें घेवन दिलें. सगळे बायलांक हाडून तुवें भरले. आतां तूं वच आनी भायल्या लोकांचे वोट घे. गोंयकारा कडेन आनी कित्याक मागता तूं.
ते 25 काम कितें केलें आमकां तुवें दाखोवपाचें. उदकाचो इतलो इश्यू आहा पर्वरी, आनी पर्वरी म्हणटा ते एक गूण रात चालू आहा. कोणें कितें उलोवपाचें ना, ताजेर टॉर्चर करपाचें. हेजे उतर तो काय उलयना, फक्त ते 5 वर्सां जालीं काय ना आनी 5 वर्सां दी म्हणून येता. तुका कित्याक म्हणून 5 वर्सां आनी निवडून हाडपाचें? 25 वर्सां तुवें कितें काम केलां तें आमकां दाखोवपाचें. आनी ही म्हारगाय खंय पावला ती तुजे कडेन एक उतर ना उलोवपाचें. इलेक्ट्रिसिटी बिल, लायटीचे बिल कितले येता, कोणें ना भरले डिस्कनेक्ट करता. हॅरेसमेंट जाला सगळ्यांचे. कोण विचारपी ना, काय ना. विचारपाक गेल्यार ती म्हणटा ना आमकां ऑर्डर मेळ्ळा की आमच्यांनी करपाचें. आनी विचारपाचें कोणाचें? मनशांनी मरपाचें हांगा. तुमकां इलेक्शनाक जिखून हाडपाचें, तुमी बसले करप्शन करपाचें, राज करपाचें थंयच्यान. म्हारगाचेर उलोवपाचें ना. रेप केस कितली वाडलेली आहा ताजेर उलोवपाचें. बेटी बचाव, तांकां रेप करपाक जाय न्हू. बेटी बचाव आनी बेटी पढाव. तांचें लग्न करपाचें ना. कित्याक गोल्ड म्हारग जाला, प्रत्येक वस्तू म्हारग जाला. एक हॉल बुक करपाक गेले जाल्यार 3 पट्यांनी वाडलेलो आहा. हेजेर कोण विचार करपाचे? आनी कित्याक म्हण तुमकां जिखून हाडपाचें परतून? तुवें आमकां फुडें येवन सांगपाचें 25 वर्सां कितें केलां तें. हांगा कितले क्रायम जाला पर्वरी. तुवें खंयच्याय इश्यूवाचेर उबो रावलो? म्हादयचो येदो व्हडलो इश्यू जालो, केन्ना तूं भायर येयल्लो उलोवपाक? आतां पर्वरीकारांक चिंतपाचें, पर्वरीकार आख्खे गोंयान चिंतपाचें. सायलंटली वोट खूब जातले तें म्हाका खबर आसा, पण सगळ्यांनी भायर सरून 7 तारखेर प्लीज वोट करा काँग्रेसीक आनी चेंजीस हाडा. आनी म्हारग जाला ते आमी परतून आमी ताजेर विचार करून सकयल देवया रेट. प्लीज उपकार करता मागता तुमचे कडेन. देव बरें करूं. हांव ऑजवल्ड पिंटो. हांव सोशल एक्टिविस्ट. हांवें खूब एक्टिविजम केलें. हांव म्हादयी खातीर वावुरलां. हांव सेफ टायगरा खातीर वावुरलो. प्लस जेन्ना झाडां कापतलीं तेन्ना आमी झाडां नवीं लावपा खातीर सेफ ट्रीज असो आमी प्रोजेक्ट स्टार्ट केलेलो. प्लस हांव कोल पोल्युशनाचेर उलयलां, 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर उलयलां. आनी आतां हांव पर्वरीचेर लक्ष घालता. आनी ह्या खातीर हांव पर्वरी म्हळ्यार 3 पंचायतींनी साल्वादोर दुमून, सुकूर आनी पेने दे फ्रांस हे पंचायतींनी भोंवता आसतना कालूच म्हाका एक खबर आयकूंक येयल्या की ओडीपीन आमकां पर्वरची एक बाग पणजेन घालता. आतां पणजेन घालप म्हळ्यार आमी पणजे म्युनिसिपॅलिटी अंडर येवप. हाचेर आमचो सरकार किंवा आमच्यो पंचायती कितें करूंक सोदता तें आमकां क्लियरली सांगचें. कित्याक टायम जावन गेलो हे मारपाचें, ऑब्जेक्शन मारपाचो टायम जावन गेला. कोणेनूच इंट्रस्ट घेवंक ना. उपरांत तूं पळयशी जाल्यार आमचे सगळी हांगा जागे काबार, सगळीं रानां कापतात, सगळे दोंगर घेवन उडयल्यात. घेता आसतना घेतल्या भायल्याच्या नांवांनी, पूण सगळे भितरल्यानच घेतलेले आसात. फुडें वेशी गार्बेज तुका वेता थंय गार्बेज आयज पळोवंक मेळटा. त्या फुडें वेशी जाल्यार हांव शेतकारां बरोबर साल्वादोर दुमोंद शेतकारां बरोबर भोंवता. फावटीचे फावट तांची कंप्लेनां आसता की एक ड्रेन घुसपल्लेली ना, त्या खातीर तांची शेतां बुडटात. 2-3 फावट तांकां बी मारचे पडटा परत आपली शेतां करून हाडपाक. सुकूर वेशी सुकूर लोकांची कंप्लेनां फक्त कांय ना, सगळे दोंगर काबार, सगळ्याक वेता थंयसर. आतां हें सगळें करता आसतना कोण चिंतिना बाबा उदकाचे प्रॉब्लेम कितें जातले, लायटीचे प्रॉब्लेम. उदक पयशी जाल्यार आज उदक आमकां घाणेड्डें उदीक मेळटा. व्हडल्यो टँकी बांदल्या, रिजर्वायर बांदल्या, पण तरी आसतना आमकां उदीक पडटा तें सारकें थेंब थेंब पडटा. उदकाक आमी त्रास काडटा. लायटीक जाल्यार गेलेले फावट हांव जर्नलिस्ट जाल्ल्यान हांव खूब फावटी ऑनलायन आसता. हांव म्हजे आर्टिकल्स जावं कितें बरयतलो जाल्यार मोबायलाचेर सावन बरयता. फावटीचे फावट इंटरनेट ना, लायट ना, सगळीं आमची कामां पेंडींग उरता. आनीक आतां फुडें पळयशी जाल्यार वेता थंयसर लोकांची कंप्लेनां की हें सारकें ना, तें सारकें ना. आनी आमकां कांयच उलोवंक मेळना. आनी उलयलें जायत जाल्यार आमी वायट. आमी म्हणटा कितें की लोकांचें बरेपण पळयात, लोकांक कितें जाय तें दियात, लोकांक जाय ते भशेन करात. आनी हें करता आसतना कितें बरें पळय तें सोदून काडात, बरें पळय तें करात. ना तर जाल्यार आमकां फुडाराक खूब कठीण जातलें. इतलें म्हणटा म्हजी 2 उतरां सोडून.
आतां इंडिया अलायन्स पर्वरीन जी आसा ती तुमी आनी ते केन्ना अशी मिटींग आसतली? पळय सांजचे आसता. ना अशें ना एक केल्या ते दीस वी हॅव टू कॉन्टॅक्ट दॅम इट मे बी टुमॉरो पूण ताका मेळोंक जाय न्हू वी हॅव टू गो आयज जावचें ना आय हॅव टू कॉल ऑल पीपल अँड टेल दॅम टू ब्रिंग दॅम. आतां तुमच्या वांगडा विकास प्रभू देसाय हे पयलीं जे काय पर्वरी असेंब्ली इलेक्शनाक रावल्ले तेंची टीम म्हणजे ते वांगडा आसा? हें दीस इज ए मिस्ट्री. इलेक्शनाक तो पडलेल्या उपरांत तो काँग्रेसी तो ना ही हॅज डन वेलफेअर पर्वरी वेलफेअर पूण ही इज द ऑफिस बियरर ऑफ द गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी पूण ताजी एक्टिविटी आमच्या पदाकार ना. म्हणजे तुम्ही सगळे आतां वांगडा चलतले इलेक्शनाक घेवन काय तुमच्या भितर मतभेद आहा? ना आमचे मतभेद ना काही ना आमचे सगळ्यो पार्टी एकठांय and we are calling for him to be part of help us to build a strong force which is not coming. We cannot do it. We cannot do. गेलच्या पार्टीत ताका तिकेट मेळ्ळी. I was a block president at the time. There were some differences, but I only supported him because he is a Congress candidate. ओके सो आता तुम्ही आज ही मिटींग घेतल्या की तुमची ब्लॉक कमिटी आणि कितें ते हय हे प्रेस कॉन्फरन्स आमी केला की आमी एक आहा आमी सगळ्या वर्करांक घेवन आनी सगळ्या लोकांक घेवन आमी फुडें वतले कित्याक लोक बीजेपीचेर कोण नॉट अ क्वेश्चन ऑफ बीजेपी आनी हे पूण दे फील दे हॅव बीन डिप्राइव्ड फॉर सो मेनी थिंग्स and they are supporting us. Although they don't want to come openly because of the fear of the BJP, but they are with us. म्हणजे तुम्ही म्हणून शकता सायलंट वोटिंग सायलंट वोटिंग न्हय बीजेपीचे बरे बरे लिडर पांचीस आनी हे आनी ते आमचे बरोबर इवन पेन द फ्रांस 2-3 फेलोज मेट सुपर ऑल्सो इतली चलता पळय ते बरे न्हय म्हूण वी आर विथ यू बट ओनली थिंग वी कॅनॉट काम ओपन I said nothing to worry. आता तुमचे 2 गव्हर्नर मिटींग झाले का 1 मिटींग झाले? 2 झाले. 2 झाले. आणि आता सगळं ना आम्ही इंडिया अलायन्स म्हणतो आणि देन वी आर गोइंग टू स्टार्ट हाऊस टू हाऊस म्हणजे ते पॅम्पलेट बी डिस्ट्रीब्यूट गेले डिस्ट्रीब्यूट ना ते येऊन ना आमकां ओके सुकुर्ती एरिया हा पळय ओके द लेटर पॉइंट खंय डिस्ट्रीब्युशन ते तुम्ही लेटर घालतले काँग्रेसीन दिला बरो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट दिला ना ओके वी आर इन टॉक्स लोकांनी चितला आमकां वी आर इन टॉक्स विथ अदर पार्टीज and with their help and our help we are going to distribute and लोकांनी म्हाका सांगला वाड्या तेणे तुम्ही येवपाची पर्यंत गरज ना दॅट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी काँग्रेसी कोट मारता इवन शिकलेल्या भुरग्यांनी एड्युकेटेड अनएम्प्लॉयड भुरग्यांनी आमकां पॅकिंग दिला कित्याक आज पर्वरीन जॉब्स भुरग्यांक मेळना खुबशे भुरगे बेकार आहात शिकलेले भुरगे तांच्यांनी सुद्दां आमकां एश्युरन्स दिला आश्वासन दिला की आमी तुमचे बरोबर आसतले आणि असे खूपशे लोकांनी बायलांनी सांगला की म्हारगाय आमच्यान आनीक सोसूंक जायना आनीक लोकांनी बायलांनी सांगला आमकां आमचे ते स्किमी आहात ते पयशे अजून मेळना अशे खूब कंप्लेन आसा लोकांची हे खुबशे आनी दुसरे म्हणल्यार बायलांचेर बलात्कार बायलांचेर डेली पेपर वाचशी जाल्यार बायलांचेर रेप्स मर्डर हेका लागून मेन म्हणटा ते आतां लग्न चालू आसा कोर्ट कशें घेवपाचे आता आमकांय म्हणून लोकांनी गिफ्ट दिलेले आहा 10 वर्सां पयलीं ते आता आमकां रिटर्न करपाक जाय तांकां आमचे कडेन आमी कशी दितली आता पळय तेन्ना दिल्ली 80,000 आता आमी 8 लाख खंयच्यान घेवन येतले पयशे ते दिवपाक हे चिंतपाक नाका वो आतां आमकां MP येता आनी वोट दी आमकां खंयच्या आदारान तुका दिवपाचे तूं आतां आयुश ते भायल्या लोकांक हाडून हांगासर घालता स्कुलाची फी पयल्यार वाडत आसा सिलिंडर पयल्या आतां 100 रुपया देंवल्या मागीर रोखडेच वाडयतली टॅक्स खंय पावला जेवपाक गेल्या पासून ताजेर टॅक्स आसा
म्हणजे तुम्ही आमकां खंयचेच फावटी सोडून ना आनी खंयची अपेक्षा करता की तुम्ही बीजेपीक वोट मारात म्हणून. आता आमकां काँग्रेसीच्या लिडरान अमित पाटकरान आमच्या बाबान बरो लिडर दिला नॉर्थाक आनी सावथाकूय दिलेलो आसा. आनी खलप बाबाक निवडून हाडपाचें आमच्या पर्वरीकारान डिसायड केला की सायलेंट वोट चड जातले आमचे हितून. आरजीचो कसो हांगा हें आसा म्हणजे इम्पॅक्ट पडटलो आरजीचो? ना ना पर्वरी आरजी तो काय करचो ना? आरजी काय आरजी काय ना. ना म्हणजे स्ट्रेट फायट बीजेपी आणि इंडिया अलायन्स. आरजी इंडियन असेंब्ली yes. ना, ना. पर्यंत कॅन्डिडेट मेळ्ळो ना असेंब्ली इलेक्शनाक तांकां पर्वरी दवरपाक. तुम्ही नोटीस केला आसतलें आरजीन 38 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मनीस दवरले. पर्वरीन तांचे लागीं दवरपाक जालो ना. आता कित्याक जालो ना ते आरजीकूच विचारपाचें. आनी आतां आरजीक आनी कोणूच ना आनी आरजी म्हणटा पळय ती पर्वरी एक्झिस्टूच जायना. फक्त एक नांव ते आरजी म्हण आसा पूण तांचे हे काम म्हटलेलें कांयच जायना आरजीचें. पर्वरीन ताची बी पसून ना. बी पासून ना. ओके म्हणजे स्ट्रेट फायट हा इंडिया अलायन्स आणि आणि बीजेपी. ना ना लोक कितें जाणो आरजीक तर वोट दी तर तो स्पॉयल जातलो. सो दे डोंट वॉन्ट टू स्पॉयल. दे वॉन्ट टू वोट फॉर काँग्रेस अँड दॅट इज अ फॅक्ट. ताका लागून रिझल्ट आरजीचो गोमतलो. इवन सांतांद्रे बांद्रे लोक तांचे बरी म्हणना ते काँग्रेसी बरी आहा वो बीजेपी बरी आहा. आरजी केन्ना हे इलेक्शनाचेर फुडले पूण ताका कांय वोट मेळना. ओके जेन्ना आमी नॉर्थाचे पळयता आणि वोट शेअर म्हणटा लास्ट टायम 80,000 लीड श्रीपाद नायक गेल्लो. आतां ही 6th टर्म आसा. काँग्रेसचे तुमी कशें पळयता? काँग्रेसीन आमचे मार्जिनान आमचो खलप बाब जितून येतलो हे आमकां अपेक्षा आसा. आनी लोकांनी आमकां प्रॉमीस केला की आमी सायलंट वोट चड करतली आनी आमच्या दारान बसून येयनाले चलता. कित्याक हांगा दादागिरी चड जाला. ते करप्शन करून बीजेपीन पयशे लुटून दवरलेलो आहा आनी म्हारगाय वाडा ते कित्याक लागून तांचे बोल्सां भरपाक लागून. लोकांच्या भलाये खातीर न्हू दाखयता ती आमी बाबा हे करता म्हणून बेटी बचाव बेटी पढाव आमी लोकां खातीर बीजेपी चिंतता कांयच चिंतना. तांचे बोल्सां भरला फक्त गुंडागिरी सोडपाक हांगासर. आनी आतां लोकांनी चिंतला की आमकां चेंजीस जाय. खलप बाबाक निवडून हाडटले आमी भोवमतान. हांव एक्टिविस्ट म्हणून शेवली भोंवला. शेवली मतदारसंघान भोंवला आनी भोंवला कित्याक पयर ती झाडां कापताले म्हणून हांवें थंयसर कॅन्डल लायट प्रोसेशनांत भाग घेतला. सगळ्या लोकांक मेळ्ळा. थंय म्हाका अशें मेळ्ळां की लोकांनी सांगलां की आमी वोट करतले काँग्रेसीक. उपरांत हांव थिवी भोंवला, कालांगूट भोंवला, आल्दोना भोंवला आनी आतां पर्वरी बी भोंवता. आनी सगळ्याक इतलोच आवाज येता की आमकां चेंज बदल जाय आनी बदल हाडटले आनी लोक बदल करून दाखयतले. कित्याक हे चलता ते कोणाकूच मानना खंयचेच मतदारसंघांनी. ओके थँक्यू. येस. ओके थँक्यू. बरोबर.